Auto K Suzuki brings you the monsoon offers. Do visit to grab the deals. 我 रस्तो तुम्ही पळपाक शकता आम्ही सांगे कॉन्स्टिट्यूएंसी ना ओके काजू गोठो या गावान आणि वो रस्तो तुम्ही पळपाक शकता वो तो रस्तो जो आता त्यांच्यानी करूंग ना सुमारे 4 किलोमीटर असा आणि पुढे स्कूल असा भुरगी शाळेन वयता प्रायमरी स्कूल हा त्यांका सुद्धा स्कूलान वयताना हो त्रास ओके सो ही भुरगी तुम्ही पळपाक शकता ही आवडी आता वयता ती किदें कळ्ळें तुका सो आयज सरकार किदें करूंक उठल्या तें आमकां खबर ना किदें सरकारान इनिशिएटिव घेवन तेंचे मातशें हे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक जाय कित्याक सांग एवरी डे तेंकां हें हो रस्तो तुम्ही पळोवपाक शकता ह्या रस्त्यान ल्हान ल्हान भुरगीं शाळेन वयता आनी फुडें तो व्हळ व्हांवता म्हटल्यार कितली रिस्की सिट्युएशन आसा तें पळया आनी सरकारान बसलेले जे आमचे मंत्री आसात पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंट आसा हांकां कांय दिसना ओके कितें म्हणपाचें हाका हाका तुमी डॅवलॉपमेंट म्हणूंक शकता आतां हो रस्तो तुमी पळोवपाक शकता ओके ह्या रस्त्यांच्यान भुरगीं शाळेन वयता चलोंक सुद्दां मेळना कितें आनी कहो पांय बीन भितर वयता तो पळया ह्या रस्त्याचेर लोकांचे डिलिव्हरी जाल्यात बायलांचे बाबडे अशे हाल काडटा आनी तुमी मंत्री कितें रे तुमी सूख भोगता ओके मात सुद्दां लज आहा न्हू जाल्यार लक्ष घाला हेचेर सरकाराक कितें आमकां रोड जाय करपाक आतां 15 वर्सांनी रोड करता म्हळ्यार कोण करना ओके आणि आता म्हाका एक सांग लोकांक येता वयता त्रास जाता डेली मागीर पंच सरपंच इनिशिएटिव्ह घेयना कोण कांय घेयना ओके पळय ते सकाळ ओळ आसा त्या ओळाक उदक हुंवार जाल्यार बी भुरग्यांक पावपाक वचपाक हाडपाक वचोंक जाय आतां कोण बरो ना बीन जालो बीन जाल्यार बरो बी ना जाल्यार आमी कोडेमान व्हरता नाल्यार वॉल्तेरां घालून आतां तुमी हे आतां बाकीचे जे गव्हर्मेंट अथॉरिटीज आहात न्हू तेंचे कडेन बीन तुमी आतां हे सांगला सगळें तेंकां बेगीन करून दिया बीन येयल्या सगळ्यांक सांगतलो आमी बेगीन रोड करा म्हणून आनी कांय मागना आमी सिरियस म्हणून ती मागना एक फकत रस्त्याचे एक रोड म्हणटा आमकां पयली जाय पूण आयकना कशें कोण आयकना न्हू आमी सिरियस जाय तशें कोण सांगना आतां जशें रामाबान बाबान म्हटलां की एक अल्टिमेटम दिला तेंकां 7 दिसांचो टायम दिल्लो आसा इफ सपोज सपोज जायना सपोज आनी ते तेंकां पडूनच गेलेले ना जाल्यार तुमचे फुडें स्टेप कितें आसतले फुडें आमी आज थंय वचून बसपाचे म्हणल्यार तुमी आंदोलन करतले सपोज हे जायना रोड जायना जाल्यार मागीर 2500 कोटी वर्साक एसटी कम्युनिटीक मेळपाक जाय आनी 2500 कोटींतल्यान सरकार प्रमोद सावंताचो सरकार जो आसा पळय तो 400 कोटी एलोकेट करता आतां तेणी 1000 कोटी एलोकेट केल्ली आसात पण सांगपाचें म्हणल्यार ह्या इतले एलोकेट केल्या उपरांत 170 करोड्स युटिलायजेशन जाता म्हणल्यार जावंक जाय आशिल्लें कितले 2500 कोटी एलोकेट यूज जावपाक जाय जाल्यार 2500 कोटी आनी जाता कितले 150 करोड्स 150 to 170 करोड्स आयज म्हाका अक्षरशा वायट दिसता की ह्या गांवान हांव 3.5 किलोमिटर हांगासर चलून आयिल्लो आसा आनी 3.5 किलोमिटर चलून येयले आसा तेन्ना हांवें एक विचार दवरलो की हे भुरगे 3.5 किलोमिटर चलोन येवप आनी त्या भुरग्यांनी मागीर परत वचप हे शिक्षणाची पैकी म्हणल्यार तांकां 3.5 वरां फक्त चलपाकूच जाय म्हणल्यार आज हांव विचारूंक सोदतां की समज एक प्रेग्नंट बायल हांगासर आसा तिका व्हरपाचें कशें एम्बुलंस ना फक्त ते चिखलांतल्यान वयर येवप 3 किलोमिटराचो रोड डिमांड करता खंय लास्ट अराउंड 15 वर्सां जाल्या खंय ते डिमांड करता प्रत्येक इलेक्शनाक येवन असोसिएशनाक हेच दिता पी डब्ल्यू डी इंजिनियरा कडेन फायल पडलेली आसा जे सांगलेले प्रमाणे 4-5 वर्सां जालीं आनी आजून पर्यंत फायल मूव जावना पयशे ना तुमचे कडेन 6 करोडाचो खंय हो बजेट प्रपोजल आसा खंय जाल्यार म्हाका एक सांग रे तुमी एक सिंपल गोश्ट म्हाका सांगा की 2500 कोटी आनी 6 कोटी खंय रे आज तुम्ही इतले अत्याचार करता पळय दीस इज अ टोटल एट्रोसिटी ऑन दीस पीपल आनी तुमी विचारता म्हाका एक सांग जेन्ना ट्रायबल मिनिस्ट्री ही ट्रायबल मिनिस्ट्री कोणा कडेन आसपाक जाय 4 आमदार एस टी कम्युनिटीचे आसा गणेश गांवकर गोविंद गावडे एंथनी वाज आनी रमेश सावडकर हेंची 4 जाणांची कॅपेसिटी ना म्हणून अशें हांव म्हणना अशें प्रमोद सावंत म्हणटा आनी कित्याक ताणें हे 4 जाणां कडेन एकूय मिनिस्ट्री तेंचे कडेन दिल्ली ना हे मिनिस्ट्री दिल्ली ना आनी ती मिनिस्ट्री तेणी आपल्या कडेन दवरली आसात मिनिस्ट्री ट्रायबल मिनिस्ट्री झगडून घेवपाक लोकांनी काम केलें आपल्या आमदारां कडेन दवरपाक लागून हें काम तर आतां म्हाका दिसता ही मिनिस्ट्री तेंचे कडेन कित्याक आसा रे तेजे कडेन कित्याक आसात दुसरी गजाल हांव सांगूंक सोदतां तूं एक चीफ मिनिस्टर तुका हेजेर मे बी लक्ष दिवपाक तुका टायम नासतली पूण आमचो बजेट 2500 कोटी
वो प्रत्येक वर्षा लुकसान जाता हेजी भरपाई कोण घेतलो? आनी जे कोण रिजर्वेशनाच्या अगेन्स्ट आसा पळय गोंयान आनी ते सोशल मिडियाचेर कमेंट करता पळय, हांव तुमकां विचारूंक सोदता, वो अन्याय न्ही रे? रिजर्वेशन मेळून तांचेर इतलो अन्याय जालो 20 वर्सां. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार 2003 ते आतां पर्यंत जे कोण ट्रायबल मिनिस्टर जाला, हे ट्रायबल मिनिस्टरांक लॉज घेवपाक जाय. कित्याक तुमकां ट्रायबल मिनिस्टर फक्त तुमचे कॉन्स्टिट्युएंसीचे मिनिस्टर करिना आमी, तो ट्रायबल मिनिस्टर आसा तो प्रत्येक नागरीक 1500 वोटर्स आनी 2,00,000 पॉप्युलेशनाचो वो तुमी मिनिस्टरी आसता ही. तुमी फक्त आपले कॉन्स्टिट्युएंसीन भरपाय करपाक लागून न्हू. आज म्हाका अक्षरशा वायट दिसतात की हांगासर ते लोक म्हणटा की आमकां जर सकयल वचपाक जाय कोणूय बरो ना जाल्यार ताका खांदार मारून व्हरता म्हणटा ते, प्रेग्नंट बायलेक हातीन धरून व्हरता म्हणटा ते. जाल्यार हे लिबरेशन जाल्या उपरांत कोण लिबरेट जाले? अत्याचार आजून पर्यंत कोणाचेर जाता? कोणाचो बजेट चोरी जाता? आनी हे बजेट जेन्ना चोरी जाता तेन्ना सगळे जाण ओगी कित्याक तुमी? आमी सरकाराक विनंती करता आनी आमी सगळे एक्टिविस्टांक घेवन, सगळे गोंयच्या सोशल वर्करांक घेवन आमी तुमच्या डिपार्टमेंटांनी येतले. तुमकां फक्त आमी 7 दिसांचो टायम दिता. असलो अत्याचार करपाक आमी आमच्या एसटी समाजाचेर दिवचो नात. दुसरी गजाल, तुमी इलेक्शन टायमार येवन प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी कॅम्पेन करता की आमी हें करतले तें करतले, केन्ना? कित्याक इलेक्शनाच्या नंतर कित्याक येना तुमी? विचारना कित्याक? आज म्हाका अक्षरशा लज दिसता की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीचेर अत्याचार जो करता पळय, तुमकां स्टॅच्यू बांदपाक देवाच्या नांवान प्रोपोगेंडा करपाक तुमकां कोटींनी बजेट आसा, सारखे. आनी जे एसटी समाजान जे गोंय घडयले, खाजना बांदली, दोंगर राखले, शेतां रोवन तुमचे अन्न पोटान पावयले, आनी तांचेर अन्याय जो जाता तेंचे गोंयकारांक कोणाकूच दिश्टी पडना. आनी कितें म्हणून उलयता रे? रिजर्वेशन दिला म्हणून फक्त पेपराचेर रे? 2003-2023 20 वर्सां 2,000 कोटीचो लुकसान म्हणल्यार तुमी चिंता कितले कम्युनिटीक लुकसान जालां तें. हांगा रोड चालू जाल्लो खंय स्टार्ट करपाक? हांव त्या PWD इंजिनियराक जो फायल घेवन बसलेलो आसात, देसाय, मिस्टर देसाय, आय वूड लायक टू टॅल यू वन थिंग व्हेरी क्लियरली. तूं तर अत्याचार करूंक सोदता हांचेर न्ही, जाल्यार तुज्या कॅबिनान हांव केन्ना पावतलो पळय तें तुका टायम सुद्दां कळपाचो ना. तूं बरे भाशेन ती फायल मूव कर आनी जर तर करिना जाल्यार फुडलो परिणाम भोगपाक रेडी राव. सांगे हे गोंयान पडटा, हांव CMांक सांगूंक सोदतां. कित्याक सांग, ट्रायबल जे हे आहा, पोर्टफोलियो आहा, तो आमच्या CMा कडेन आसा. आनी ते ट्रायबल पोर्टफोलियो खंय, कितलेशे कोट्यांनी पयशे येतात खंय. ओके, म्हाका खंयच्या समाजाचेर उलोवपाचें आनी हेचेर कांयच उलोवपाचें. हांव एक गोंयकार म्हणून येयलां आनी आयज हें प्रोब्लम खुबशा गांवांनी आसा जें आमच्या CMांक खबर ना. हांव तुमचे, तुमी म्हणटा कितें सांग, गोंय डॅवलप जालां, गोंय इतलें आमी फुडें पावलेले आहा, कितें तुमी हायटॅकाचे उलयता? आरे, पणजे डॅवलप जालें, वास्को डॅवलप जालें म्हणून तेका गोंय डॅवलप जालें म्हणूंक शकना आमी. आयज खरें डॅवलॉपमेंट खंय जावपाक जाय? खरें डॅवलॉपमेंट आयज जे आमचे गांवांतले भाग आहात ते डॅवलॉप जावपाक जाय. कित्याक सांग, त्या गांवांतल्यान आमकां अन्न येता. ह्या पोटाक जे तुमी सुद्दां उडयतात न्हू, तें अन्न येता. हें पळयात रे हें कितें तें? हें अन्न ह्या गांवांच्यान येता. आयज हो लोक इतलो 15-20 वर्सां जालीं चलोन बाबडे ते वयर आपल्या घरां कडेन येता. आनी म्हाका जाल्यार दिसता आमच्या CMांक, बाकीचे जे मंत्री आहात, कितें तेंकां हें दिसना, फक्त इलेक्शनाच्या टायमार हे लोक दिसता तेंकां. सो आयज हांव एक वेगळ्या पद्दतीचो निशेध करतां. आयज खऱ्या अर्थान लज भिडां सोडून, कळ्ळें तुका, आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर हीं चपलां जीं आहा न्हू. तुमी असेंब्लीन बसल्या मरे, असेंब्लीन बसल्यान व्हडलीं व्हडलीं भाशणां उलयता. हीं चपलां म्हाज्या तकलेर दवरून तुमचो हांव निशेध करतां. कित्याक सांग, आयज आमच्या लोकांक छळोवंक उठले तुमी. हांव इतलेंच सांगता तुका, कोण बरो ना जालो, जाणटो, बायल प्रेग्नंट आहा, तिका सकयल व्हरपाची कशी? हांगाच्यान सारको मेन रोडार वयतलो न्हू, सारके 4-4.5 किलोमिटर आहा सारकें.
आणि त्याच्या मदीं जर कितें बरें वायट जालें जाल्यार कितें करपाचें? ह्या मनशान खंय हालींच खंय एका बायले गेल्या खंय हांगासर प्रेग्नंट आसलेली कोण ती. सो आयज परिस्थिती अशी आहा की आयज तुमी असेंब्लीन व्हडले व्हडले उलयता. चपलां पळय, हांव सीएमांक सांगता म्हाजी चपलां पळय, हो निशेध म्हाजो. हांव ते चारूय जे एसटी कम्युनिटीचे आमचे एमएलए आहा, जे असेंब्लीन आहात, जे ह्या आमच्या तुमच्या लोकांनी तुमकां असेंब्लीन निवडून हाडले, कळ्ळें तुका, आपली कामां करपाक कळ्ळें तुका. पूण आयज तुमी कोणाची कामां करता ती आमकां खबर ना, पूण ज्या लोकांची कामां जावपाक जाय ती कामां जायना. चपलां पळया म्हाजी, हां, लक्ष दवरा हेचेर. हो निशेध म्हाजो. कित्याक सांग, आयज तुमच्या घाणेरड्या कृत्याचो निशेध करता. कित्याक सांग, आयज सादी गजाल, रस्तो ना तेंकां, रस्तो ना तेंकां. आनी ते रस्त्यार जर आयज पावसान चलतलो न्हू, चलोंक मेळना. हांव सकयल्यान वयर आतां चलोन येयलां. कितें परिस्थिती सारकी वायट आहा. हे गोंयकारांनी लक्षांत घेवंक जाय म्हणून चपलां वयर दवरल्या, नाजाल्यार तुमी मरे भाशणां आयकनात आमची. कळ्ळें तुका, आमी पिशे जाल्या म्हणटा एक्टिविस्ट. एक्टिविस्ट पिसो जावंक ना. एक्टिविस्ट गांवां गांवांनी भोंवता जनजागृती करपाक आनी इश्यूज हायलायट करपाक, जे तुमी हायलायट करूंक सोदिनात. आयज ह्या लोकांचे कितलेशे हजार कोटी तुमी दवरल्यात थंयसर, आनी ते युटिलायज जायना. अरे कित्याक युटिलायज जायना? जेन्ना 2,000-3,000 कोटी तेंकां सँक्शन जाता, सादे रस्ते करपाक जायना रे. 4-5 कोटीचे रस्ते करपाक जायना. तुमचे एडवर्टिजमेंट बरे करतात मरे, डिग्निटरी जायना. मोपा एअरपोर्टा वेल्यान आमच्या दोना पावला मेरेन तुमचे एडवर्टिजमेंट मरे. 33 कोटी मोडले खंय असेंब्ली स्टेटमेंट जाला एडवर्टायजमेंटांचेर. 33 कोटी एडवर्टायजमेंटाचेर मोडून जाता, पूण गांवांतल्या लोकांक ते बेनिफीट दिवंक जायना रस्त्यांचे बिस्त्यांचे बीन. आयज ही परिस्थिती आहा, सत्य परिस्थिती. गोंय डेव्हलप जावंक ना. आमी आयज रिवर्सान वयता. आयज ज्या पद्दतीन हे मंत्री जे बसल्यात, ते आमच्या लोकां वांगडा जे ट्रीट करतात न्हू, दीस इज टोटली रॉंग. अशें जावंक जायना. आमी लोक तुमकां वोट मारतात, निस्वार्थपणान वोट मारतात. कित्याक? आमच्या लोकॅलिटीन ती कामां जावपाक जाय म्हणून. आनी जे हजार हजार कोटी तुमी सेंटराकसून सँक्शन करून हाडटात न्हू, कोणा खातीर रे? येदे मोठे हायवेज बांदले, इतले डॅव्हलपमेंट केले म्हणटा, कोणा खातीर रे? हजार हजार कोटी मोडले मरे. अरे म्हाका सांग, आमच्याच लोकांक साधन सुविधा सारके मेळना. हॉस्पिटल मेळना, उदीक मेळना, लायट मेळना, रस्तो मेळना. कसले कपलाचे डॅव्हलपमेंट, कपलाचे? आयज तुमच्या ह्या घाणेरड्या कृत्याचो हांव निशेध करता. आनी हांव मागतां, कितें सीएमा कडेन जी ट्रायबल मिनिस्ट्री आहा, ती खंयच्या त्या एसटी कम्युनिटी खंयच्या लिडराक दिवपाची आनी ती कामां करून घेवपाची म्हणून. आनी एक डिमांड म्हाजो, जे ट्रायबलांक पयशे येतात न्हू, कितें ते पयशे तेंकांच यूज जावपाक जाय. तुमचीं पोटां भरूं नाका. आनी पचचे ना पयशे ते, हां, पचचे ना. कित्याक ते लोक घाम काडटात, कश्ट करतात ह्या शेतान, जे आमी खातात कितें. आनी हेच्या पयलीं खाय दिले आमी. तेंच्यांनी केन्नाच सरेंडर करूंक ना, केन्नाच तेंच्यांनी अशें म्हणूंक ना की आमी करता म्हणून. तेंच्यांनी निस्वार्थपणान काम केलां आनी निस्वार्थपणान दिलां सारकें. पूण आयज झगडचें पडटा. कित्याक सांग, तेंच्या हक्काची उणी, तेंच्या हक्काची उणी तुमी मंत्री खातात म्हणून. हांव आशा धरता हो जो निशेध म्हाजो आहा न्हू, हो तुमच्या लक्षांत येतलो. कितें आनी जाता तितले बेगीन हो रस्तो जातलो म्हणून हांगासर. देव बरें करूं.